Like, subscribe, and get notified. गोंय तशेंच देश स्वतंत्र जाल्यार कितलीशींच वर्सां जाली, पूण जे गोंयचे जे गांव आसा हे अजून पर्यंत बेजीक फॅसिलिटीज लागून खंय तरी अजून मेरेन स्ट्रगल करतात. आतां हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हे गांवचें नांव जावन आसा जुना आनी हो भाटी पंचायतीक येता सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक. आतां ह्या गांवाक 5 ची 6 घरां आसात आनी ह्या घराक अजून पर्यंत ना लायटीची सुविधा आसा, ना उदकाची सुविधा आसा, ना रस्त्याची सुविधा आसा. इवन जी हांगची भुरगीं जी शिकतात तांकां शाळेक सुद्दां वयतले जाल्यार तांकां 15 किलोमिटर हांगच्यान वचपाक पडटा. तशीच हेल्थ फॅसिलिटी समज घेतली जाल्यार हांगच्यान सांग्यार वचपाक पडटा. सो अशी हे गांवचे लोक जे आसात ते हांगा स्ट्रगल करतात. आतां पळोवपाक गेले जाल्यार हेच गांवाक तेंकोन हांगा गवळा देवीचें देवूळ आसा आनी एक फामाद हांगा जात्रा जाता. तरी सुद्दां हांगा बेजीक फॅसिलिटी पावपाचें नांव सुद्दां कोण घेनात. आतां पळयात हे म्हाजे फाटल्यान बसल्या गांवचे लोक ते आतां अशेंच बसून रावतात कारण दुसरी एक्टिव्हिटी करपाक तेंचे कडेन कांय ना. शेत रोयत तेजेरूच ते आपलें पोट भरतात. आतां कितलेशेच राजकारणी येवन तांकां आश्वासनां दिवन गेले. एक राजकारणी जे सोलार पॅनल दिलो, दुसरे राजकारण्यान पायप हाडून दिली. आतां हेच खंय तरी आपलें वजन कमी करपा खातीर हे फॅसिलिटीज दिता काय कितें? अजून पर्यंत एक राजकारण्यान ना रस्ते करपाचो चिंतले, ना उदक पावोवपाचें चिंतलें, ना लायट पावोवपाचें चिंतलें. पूण फक्त फॅसिलिटी समज इलेक्शनाच्या टायमार हाडून सगळ्यो साधन सुविधा दितात जेणे ते लोक खंय तरी देव देव करून ते रावतात. पूण हे सगळ्यो फॅसिलिटी ज्यो आसा त्यो पावसाक खंय तरी चलना, त्या खातीर तांकां काळखांकच दीस काडपाक पडटा. आतां हे लोक जे आसा ते कितलेशेच देश तशें गोंय स्वतंत्र जावन सुद्दां हांगा बसलेले ते म्हणटात की आमकां खंय तरी हांगच्यान व्हरात कारण आमच्या नान्यांनी सोंसूं जायना, हांगा रावपाक जायना. कारण आमची भुरगीं जी आसा ती खंय तरी बरें शिक्षण घेवपाक सोदता पूण तें सुद्दां तेंचे कडल्यान पयस उरता. तशेंच ते म्हणटात की हांगा हे गांवाक लग्न सुद्दां जावन येवपाक कोण रेडी ना कारण एक रान आसा, रस्तो ना येतले जाल्यार. खंय तरी गवळा देवीची जेन्ना जात्रा जाता तेन्ना मातशी माती मारतात, नाजाल्यार हे रस्त्याचे कोणाकच पडोन गेलना. अशी हे गांवचे लोक जे आसा हांगा सारखे स्ट्रगल करतात, त्रास काडटात. पूण हेंचे त्रास अजून पर्यंत कोणाक पावना. प्रसादान आमकां हे दिल्ले सोलर, ते सोलर पेटना. आता पावस गिमान तितले मातशे पेटता, पावसान काय पेटना. कोण रिपेरी करूंक येवं म्हणल्यार परत सांगल्यार सुद्दां कोण येयना. आणि तो हेनी सुभाषान हे दिले पायपा दिल्ली आमदारान. ती पायपा तितलीच दिली, त्या पायपाक उदक काय येना. उदक मे म्हयन्यात सुकता. आम्ही ते शेताकडले हाडून खाता. 2, 4, 5 किलोमीटर इतल्या वयता उदक हाडून. आणि तो एसटी कोण एसटी मिनिस्टर केन्ना येयले हांगा पळोवपाक? एसटी मिनिस्टर केन्ना येयल्लो हिंगा येवकूच ना, पळोवकूच ना आम्ही. आम्ही कितलीशी वर्सां जाली, आमगे माव सगळं मरून गेले हिंगा. आम्ही आता आमगे मावान तर कोणा भुरग्याक सुद्धा शाळेक घालना. हांगाच रानातूच रावन तेणी भुरग्याक पोसले. कोणाले हे गेले कांदूक चल, ते गेले कर्नाटका वसा तो कोणाले कांदूक आनी कितें करूंक असो. आणि ते कितें तांदूळ हाडून भुरग्याक घालतालो. भुरगीं मातशी मोठ जाली की ना हे शेत रोवू लागले. भुरगीं म्हणून कितली 12 जाणां कितली भुरगीं जाली ते गेली. पण तितल्या भुरग्याक तेणी पोसले कशे कोमराक हेट बांदून आपण उपाशी रावन भुरग्याक पोसले. तो सरकाराक कित्याक बसता तूं? सरकारान अजून सुद्धा आमची कांयच सोय करना न्हू. अजून विचारता आणि कोणी येयल्यार तुमच्या कितें जनावरांन कितें खाल्ले जाल्यार सांगल्यार तुमच्या नांवार ना म्हणटा आणि कितें ना म्हणटा. आमगेल्या मावान कितेंच करून दवरना हिंगा. नांवार बी करून दवरना, कांयच ना. टॉयलेट बी कितें आहा? कांयच ना. टॉयलेट ना, काय ना, काय ना. नळ तर नाच. नळ बी नाच. आज सरकार म्हणटा आम्ही सगळे 100% नळ दिल्या, तर तुमकां पावलो ना अजून नळ? आमकां पावोकूच ना. आणि टॉयलेट बांदपाक गेल्यार कितें म्हणटा तुमकां मागपाक गेल्यार? तुम्ही आमगे भुरगे गेले टॉयलेट मागोक पयर आता जाल्यार तुम्ही गव्हर्नमेंट जाले मरे, तुमकां टॉयलेट ना म्हणटा. गव्हर्नमेंट कितले 14,000 पगार तांकां सिक्युरिटी कामाक ते. कोणा विचारलेले तुम्ही? ते कोणा वचून विचारले भुरग्यांनी, सांगताले पयर कितें जालें रे तुमगेले म्हणल्यार ना आमकां दिना म्हणटा ते अशें म्हणून. भुरगे मेळोना आमचे कडेन उलोवंक. ते भुरग्या कडेन आमी फोनाचेर उलयले कितें रे जाल्यार तुमगेले म्हणल्यार ना म्हणटा. आनी बायल मनीस टॉयलेटी बी खंय वयता? म्हळ्यार आनी खंय वयतली, रानां वयतली आनी खंय वयता. आमकां सरकारान कांयच आमची वेवस्था करना. प्रसादान आमकां सोलर दिल्ले ते बरी आनी आतां ते बंद पडल्यार मातशें कोणी येयार रिपेरी करा म्हणल्यार ते बी कोण करिना. सुभाषान म्हणल्यार नळ दिले तरी आसतना म्हणल्यार ते आतां दिले. आमी पदरच्यान आमी घातले ते जमनीत घातले तरी आसतना ते उदक येयना. ते म्हणून भायलें उदक, भितरलें काय उदक ना, ते भायलेंच उदक.
कडनं टारले त्या पर्यंत आमची ते व्यवस्था करिना आणि आता आमकां शाळा ना रस्तो ना कांयच ना आमची व्यवस्था ते सरकार करिना सांगल्यार पर्यंत करिना पंच येयले सरपंच येयले तलाठी येयले सेक्रेटरी येयले तरी आयतना कोणूच आमची व्यवस्था करिना कर म्हणल्यार आता कशें करपाचें ते तुमी सांगा आमकां आनी म्हाका म्हणल्यार आतां दोळ्यांनी दिसना आता कितें करपाचें ते तुमी आतां चवकशी करा तुमी आतां इन्क्वायरी करा तेंची भुरग्या बाळाची तुम्ही काम धंदो कितें करता? काम आमकां कांयच ना फक्त शेताचो धंदो हय आनी काम खंयच ना गोंयांत वचून आमी कितें गेले सकयल जाल्यार कोणाक दीस मजुरी केली तर पोट भरपाचें नाल्यार उपाशी मारपाचें हांगा हय पयसो ना पान आतां आमकां आमची वेवस्था करा लोकांची आतां सगळ्याक हें करता आमकां जे कितें दिवपाचें म्हाज्या नांवारूय ना आनी गांवारूय ना म्हाका म्हणल्यार आतां कशे पद्दतीन कितें तुमकां हें करपाचें तें आमकां भुरग्या बाळाक सगळ्याक दिया आनी आमी म्हणल्यार ह्या जाग्यार वयल्यार त्या जाग्यार वयता कोणालो इल्लो आमकां लुगार दिया रे म्हणटा आनी पोट भरता आमी आनी आमकां सांगो सरकाराक कळना. हांव आसा दारगिणी हे गांवांक आनी हांगा दारगिणी पावतकीर 2 रस्ते मेळटात. एक दारगिणी वयता आनी एक जुना वचपाक रस्तो वयता. आतां हांव जो उबो आसा हो जुना वचपाच्या रस्त्यार आसा आनी हो डांबराचो रस्तो आनी पोर्तुगीज टायमाचो रस्तो. आतां हे पळयात ह्यो खडी ही पळयात ही पोर्तुगीज टायमार हो रस्तो केल्ली ती खडी अजुनी पर्यंत आसा. आतां खुबशे प्रश्न उबे रावतात की हो डांबराचो रस्तो आनी हो एक गांवांक वयता रस्तो जाल्यार तो अजुनी पर्यंत कित्याक जालना? रस्त्यामुळे वर्सा वर्सा रस्तो करूना या वर्स माती घालूच ना ते तसेच आसा सगळे घातलेल्या कडे सारखे आल्या घालना खूप त्रास जाता आणि जात्रा बी खूप जात्रे गाडयान चडपा ना अशी बारीक गाडयान खूप त्रास जावपा आसा. अशें पयलीं कोणें सांगलें बी न्हू करतली बी म्हणून? हय आमकां ते फातर घालून वयल्यान माती घालता म्हणून सांगताले ते आतां फाटी केलं ते डिपार्टमेंटाने माती फातर घालून करता म्हणलो अशें पळय आतां पळय खंय राहिल्या कडेन बकेटला अशें उडयला थोड्या माती तरी घालताले फुल आणि ते कांयच ना आणि तुम्ही रातचे येता वयता येत रस्त्यान? त्रास जाता भरपूर बायक व्हरपाकूच त्रास जाता आनी व्हडली गाडयान कितले त्रास आसतले आतां तुमकां मुखार कळटा ते मुखार त्या चढावात जात्रेक त्रास एकदम भरती त्रास आसा एकदम पुरा भरभरी माती घालून दवरला फुल स्लीप जावची चान्सेस. मिनिस्टर कोणी येयला? रमेश तवडे ते येयला कितले आनी फॉरडेसा येयला खूप फाटी जात्रे येतात तो दोन्ही सत्यानारायण देवळा कडेन येता आनी गोवादी कडेन येतात तो आणि भाशणां सांगता वर्सां करता म्हणून सांगता 2-3 वर्सां जाली. आता तुम्ही माझ्या फाटल्यान जो पळयता हो जावन आसा क्रॉस आनी तेच्या फाटल्यान हांगा एक घर आसलें. आतां तें सद्याक दिश्टी पडना ते कोसळून गेल्लें आसा. आनी हांगा म्हणटात की जेन्ना जे कर्नाटकासान लोक येताले तेन्ना पोर्तुगीज हांगा टॅक्स घेताले आनी जी बॉर्डर आसा दिघी थंय ब्रिटीश लोक जे आसले ते आपणाले टॅक्स घेताले. सो अशें हो कारोबार चलतालो हांगा. पूण इतली हिस्ट्री आसून सुद्दां आयज ह्या रस्त्याची परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा. तशें हांगचे लोक ते येवपी वचपी लोक आसात तेंची परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा कारण तांकां रस्त्याक लागून भरपूर त्रास सहन करपाक पडटात. रस्त्याक म्हळ्यार गाडये त्रास चडपाक घाट धुल्लो फातर चडपाक त्रास जाता आनी लोक येता वयता ह्या रस्त्यान? हय येता वयता गोंयांत कामाक बी येता वयता. कामाक बी आहा न्हू भुरगे. आतां तूं खंय कामां आहा? हांव फोंडा. मागीर तूं सदां येता वयता असो? केन्ना केन्ना सद्दां न्ही आनी कामाक वयता ते येता भुरगे वयता येता सद्दां. आतां हांगा रानटी जनावरां या कितें अशें आसता? आसता रातचे येयल्यार मेळटा. आनी रस्त्यार पडटा बी अशें भुरगे? पडटा रे हांव सुद्दां पडला पावसात बी पडटात न्ही. आनी आतां कोणाक कितें जालें जाल्यार मागीर? अशेंच ते गाडयेर कोणाले बघून हाडचेले नाल्यार उखलून बी हाडटा. आजी वयता ना गाडी घेवन वयता गाडी मेळ्ळ्या टायमार मागीर वता. आतां चलता गिमात पावसात गाडी वचना न्ही मागीर उखलून हाडपाचें उबारून. मागीर कितले जाण उबारून हाडटा? 10 जाण तरी जाय. मागीर कशें उखलून बेश्टे धरून हाडटा? हे करून हाडटा ते कांबळ चादर बांदता ह्या वटेन त्या वटेन तोंड्या बांदपाचे फुडें 2 जाण फाटीं 2 जाण उबारून हाडपाचे. तुमी सांगले आसा रस्तो करा बी म्हणून अशें सायडीच्यान? हय खूब फाटीं सांगला. जात्रा बी मोठी जाता न्हू गोळा देव तेन्ना भरपूर त्रास जाता गाडयांचे वचप येवक वचप सायड दिवंक त्रास जाता. सो तुमकां दिसता की रस्तो जावपा जाय? हय जावपा जाय.
केला रे खूपदा मुळे जाऊन होता अजून 1 तारखेक जात्रा न्हू गवळा देवी लोकांक बी त्रास जाता जात्रेक वचून. पण पयलीं सांगलेलो न्हू सीएमान बी रस्तो करतलो म्हणून आपणे. सीएमाक अशें बारीक आमदाराक बी सांगला, सीएमा कडे बी गेल्ले असले आमगेले वचून येयला करूया म्हणून. जुना वयतले जाल्यार मेन गेटी कडल्यान जुना गांवा पर्यंत 8 किलोमीटर रस्तो आसा आनी हे 8 किलोमीटर रस्त्याची परिस्थिती पयली सारकी बिकट आसा आनी लोक अशेच जुना गांवाचे येता वयतात. तेंची सारकी परिस्थिती सारकी बिकट आसा. कोण बरो ना जालो जाल्यार हे रस्त्यान तांकां चादरांक गुटलोवन हाडून चलत येवपाक पडटा, कारण एम्ब्युलन्स पावना. पावसा तर सारकेच हाल सारके बिकट जातात, कारण हे सायडीक एक सिंगल गाडी सुद्दां सुटना, सगळो रेबो जाता, सगळो उदकान भरोन वयता. त्या खातीर हे लोकांक हे रस्त्याक लागून अशे त्रास सहन करपाक पडटा. तशेंच तें शॉकिंग म्हणल्यार हो जो रस्तो आसा, हो रस्तो जी फेमस जात्रा गवळा देवीची जात्रा आसा, गवळा देवीचें देवूळ आसा, थंय वचपाचो एकुलतो एक रस्तो आसा गोंयकारां खातीर. आनी ह्याच रस्त्यान जे मंत्री आसात आनी स्थानीक आमदार आसा सुभाष फळदेसाय, तशेंच मंत्री जे आमी म्हणटा एसटी समाजाचे रमेश तावडकर सुद्दां हे रस्त्यान येयल्ले आसात आनी आश्वासनाय दिल्ले आसात की हो रस्तो करतलो म्हणून. पूण आजून पर्यंत हो रस्तो जावपाचें नांव खंयच ना आनी लोक आसा तशेंच सदांचे भशेन येता आनी वयतात त्रास काडी त्या रस्त्यान. माझं नाव पांडुरंग. इतली वर्सां रावलो, 50 वर्सां मात जाली. हय, बापूय सुद्दां हिंगाच मेलो आमकां, आवय बापूय. आनी हेका रस्त्याक लागून लायटीक लागून हाल्लो जाता. काम ना धंदो, सकयल गेला सुद्दां पोट भरना चारान जोडून. हांगा समज आमचें उत्पन्न कांय ना. कितें एक जाल्यार एक भात इल्लें जाता तितलें, तेजेर काय जगना न्हू मनीस. आनी कांयच ना. आतां भुरग्यांक सुद्दां आमचे हाल जाता पळय. हे रस्तो तर पळयला तुमी कसो रस्तो कितें अशें म्हणून. ते रस्त्या वयल्यान तुमी आतां सगल्यान येत ते लोक सांगतात आमकां, हा तुमगे करुया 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 करीत रावता. कोण काय गरीबार कोण घेयना. तर रस्तो बीन जायना जाल्यार आमी थिंडो खंय जागो दिल्यार आमगे भुरगे कितें म्हणटा, वयता. रस्तो ना हय. जाल्यार आमकां हांगा तर समज जागो दिलो जाल्यार आमी खंय सकयल रावता अशें म्हणटा ते. आनी आतां बरें बी ना जाल्यार कितें करता तुमी? मग कितें करता, कोणी जाल्यार उखलून उबारून व्हरपा न्हू. आनी कितें करपाचें. पावसाक तर सापूच हाल. आता तरी कोणाला बाबा अरे बाबा आपण हाडूंक मेळटा, पावसाक रस्त्यान बरो मेळटा. जिम पावसांत कितें करता तूं सांग म्हाका. उखलून व्हरपा परिस्थिती. मानाय मेळनाय, उखलून व्हरनाय. उखलोन म्हळ्यार कशें व्हरता? कशें म्हणल्यार अशें तोंड बांदपाचें, तितून चादर घालपाचें, ते चादरां घालपाचें आनी व्हरपा खांदार मारून मोडे व्हर तशें करून. स्थानीक आमदारान पयलीं सांगलेलो रस्तो बी करून दितले बी म्हणून. ना, ते रस्त्याचें कांयच उलयत ना. रस्तो जातलो अशें म्हणून अजून केन्ना उलयत ना तेंच्यानी. आतां तुमकां हांगा उदक दिता, खंयचे सोलर हे करता म्हळ्यार अजून लायटी ना, उदकय ना, कांय ना. सोलाराचे तुमगे भागता लायट? लायट भागता म्हळ्यार पावसाक खंय चलता ती. पावसाक चलना. आतां गिंबर कशी जाता पळय, पावसा मात वत पडले जाल्यार पेटली, नाल्यार काळोख करता. पेट्रोल सुद्दां मेळना आमकां चिमणे, मागीर कितें करपा आमी. पावसाक हांगा काणटे सामके अशें हालता हांगा. जेवणां वयता काय शितां वयता म्हूण कांय ना कांय ना. तिगा आतां मनीस हिंगा दिसना. धुरेन सामके गच्च जाता पळय पावसाक. आनी उदक? उदक नळ आहा? ना, हेच उदक मागीर नळ बीन काय ना. मागीर मे म्हयन्यात जोर सुकता, मागीर मे म्हयन्यात ते शेता कडले सकल पळय थंयचे हाडून खावपाचे. हे म्हणून पायपा तेमीच दिल्ले पंचायतींतल्यान. पंचायतींतल्यान ना, दिवं आमदारान म्हणल्यार आमी तेमकां पायप लायनीच्या उदक. तांकां कर्नाटका मातशें फोर्स आमकां इल्लें दिया उदक ना अशें म्हणून तांकां सांगून ती पायप फळदेसायान दिल्ली, ती थंयच्यान जोडून येवन हांगा हाडल्या. ते बीन सुकता. मे म्हयन्याक उदक उरना ते. मागीर मे म्हयन्याक तुमकां उदक दुसरे कडेन हाडपा पडटा. ते सकल आतां तुमी वांयगणा कडेन सकल तुमकां शेत दिसना थंय, थंयचे हाडचें पडटा. न्हावपा बिवपा थंयच वयता मागीर आमी. ती धरून दवरतात सगळे आनी न्हावन बीन येता मागीर. तर तुमकां दिसता रस्तो जावपा जाय असो? रस्तो जाले जाल्यार आमी हांगाच रावता. आनी रस्तो समज जायना जाल्यार आमकां खंय जागो दिल्यार आमी वयता अशें. आतां गवळा देवीचे जात्रेक जे एसटी समाजाचे जे मिनिस्टर आसात,
रमेश तावडकर तशेंच स्थानिक आमदार सुभाष फळदेसाय हे हांगा जात्रेक येतात तेन्ना तांकां मातशें तरी कळोन येना काय कितें हे आपणाक जशें येवपाक हांगा त्रास जाता तशें हे लोक जे वर्सभर त्रास काडटा हे तांकां दिसना काय कितें. आतां एसटीक लागून इतले फंड्स येता ते वयता खंय फंड्स, हे जे फंड्स येता ते वयता खंय, हे लोकांक खंय तरी हे लोकांचें डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आसलें त्या फंड्सान, पूण अशें कांयच जायना. हांगा फक्त राजकारण करतात, हे लोकांक यूज करतात आनी हे लोकां वयल्यान निवडून येतात आनी लोकां खातीर 1 रुपयाचें काम करनात. आतां पळयात हे लोक जे हांगा बसून आसात ते खंय तरी आपले भुरग्याचें भविश्य पळयतात, हे आपले पळयनात भुरग्याचें भविश्य पळयतात आनी ते म्हणटात खंय तरी एक आयकॉन सुद्दां लज दिसता की आमकां हांगच्यान काडा, कारण आमच्या भुरग्यांक आमकां बरें खंय तरी फ्युचर दिवपाक जाय, हांगा रावले जाल्यार तेंचें फ्युचर जावपाना. सो खंय तरी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान हे जुना जो गांव आसा तेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हांगा रस्तो करून दिवपाची गरज आसा, लायट हाडपाची गरज आसा, तशें उदकूय बरें निवळ उदक हांगा साळावली डॅमाच्या पावोवपाची गरज आसा, जेणे खंय तरी खरे प्रमाणे एसटी लोकांची उदरगत जातली, नाजाल्यार खंय तरी एसटी लोक जे आसा अशेंच फाटल्यान उरतले आनी खंय तरी गोंयचे जे खंय तरी इंटरनॅशनल लेवलाचेर नांव आसा ते बी खंय तरी अशें पळयतकीर खंय तरी सकयल देंवतले. ते खातीर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान जाता तितले बेगीन हे गांवाचेर लक्ष दिवन हे गांवाचें डेव्हलपमेंट करपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.